चिंचरे गोव्यातील विविध पारंपरिक व्यवसाय मालकांच्या मुलाखतींचे पुस्तक लेखक अँथनी मिरांडा यांनी लिहिलेले असून त्यांचे प्रकाशन कुठ्ठाळीचे आमदार अँटिनो वास यांच्या हस्ते करण्यात आले। दालगाडो कोकणी अकादमीने आयोजित केलेल्या भव्य समारंभात या पुस्तकाचे अनावरण करण्यात आले। गोव्याच्या सांस्कृतिक आणि व्यावसायिक परंपरेचा दस्तऐवज म्हणून हे पुस्तक महत्त्वाचे ठरणार असल्याचे उपस्थित मान्यवरांनी सांगितले। Auspicious birthday of Anthony Miranda, who was an ex-sarpanch and my good friend. I'm very happy that good memories and his good health has come back, and he got an opportunity to write this wonderful book of Chinchare, and I'm happy that I got to be a part of this wonderful celebration, and I wish him all the best, good health, to write many more books on what is happening all over, especially of Portai. He has done a lot of social work. So I wish the book Chinchare and Anthony Miranda all the very best, and I'm happy that Anton was also at his hands he released this book, and I wish them all the very best. Thank you. तो खबर आसतली आयज आमचो एक चिंचारे एक पुस्तक आयज उजवाडा काडला आनी तें भाव आमचो एंटनी मिरान हो आमचो कुट्टाळीचो भाव आनीक हाणें आयज हें चिंचारे हे पुस्तकान हांव नको हाणें चिंचारे खंयचे भाशेन हाणें पुस्तक बरयलां तें ताका खबर आसतलें। जेन्ना आमी वाचतले तेन्ना आमकां कळटलें। आमकां चिंचारे म्हटल्यार आमकां तुका खबर आसा जेन्ना आमी भुरगेपण आसतना तेन्ना आमची माय पाय आमकां चिंचारे जे पावसा टायमार देखून एकठांय करून दवरून आमी ते चिंचारे भाजून खाताले ते आमकां उगडत आसा। पूण आतांचे पिळगेक म्हाका दिसता हें अशें घडना। तरी आसतना ताणें एक पुस्तक बरयलां ताचें मिनींग कितें ताचो आमकां वाचले म्हणटकूच आमकां कळटलें। बाबा एंटनी मिरान आयज ताचो वायटदीस 65 इयर्स ताका भरता। ताका हांव परबी दिता, बर्थडेची परबी दिता। तशेंच हांगासर जायते आमचे दालगो कोंकणी अकादमी हाचे सगळे ऑफिसर हांगासर आयिल्ले आसात। हांव ताकाय जे कुट्टाडे येवन आयज हांगासर एक पुस्तक उजवाडा काडलेलें आसा ताका हांव फाल्यां देव बरें कोटाक मुद्दम ते आमी कुट्टाडे गांवांत आयले म्हणून। आनीक बाबा एंटनी मिरान हाचें सांगपाचें म्हणल्यार हो कल्चर प्रोग्राम जेन्ना आमच्या गांवांत कितें तर जाता जाल्यार खंयच्याय टायमार खंयच्याय स्टेजीर जावं ताणें तियात्र बरयले प्ले कॉम्पिटिशन केली बाकीचे जायते जे कितें कल्चरल प्रोग्राम जेन्ना जाताला ताच्या हातांतल्यान जाताले तो बरें करतालो। तो बरो एक एक्टर तियात्रीस्ट ताणें जायतें काम केल्लें आसा आनी पुस्तकांय ताणें जायतीं बरयलेलीं आसा। म्हणटच हांव ताका परबी दितां। आमचे बारीक समाज पारंपारीक धोंते भाव धोंते ते सगळे एकठांय केले तेजे मुलाखत घेतली। तेची मुलाखत घेवन हांवें आमचो आवाज हेराल्डाचो ते पेपरांत ते उजवाडाक आयले। आतां हांवें तें पुस्तक रूपान केलां आनी तें पुस्तक हांवें जुळाडलां। चिंचारे नांव ताका दिवपाचें चिंचारे पौश्टीक। चिंचारे सगळे वाटेन भलायकेक आमकां बरें। पयलींचे चिंचारे पयलींचे म्हणल्यार आमचे लोक शेतकार जावं पोदेर जावं रेतेर जावं पाडेकार सगळे त्या पुस्तकान आसात। तेजी मुलाखती आसात। ती मुलाखती बराबर आनी सगळ्यांचे जायते सुमार 40 एकठांय जाणांक एकठांय केल्यात आनी ह्या पुस्तकान हांवें उजवाड काडलें। आयज थोडीं पात्रां ह्या पुस्तकांची पात्रां म्हणल्यार आमचो एक कुड्डो आहा तो येयला बॅकवडेन कितें जायन म्हण कांय ना लायटीचें काम जे करता करता कुड्डो आनीक हेर बारीक लोक आसाय रेंदेर येयलो आसाय आनी ती पात्रां येयले आनी ते बुरच्यांनी ते आदले मनीस आतां न्हू पूण सांगा 60 वयर वर्सां जालीं तसले बुरच्या कडेन हांवें इंटरव्यू केला खबरें घेता आनी ते पुस्तक रूपान ताचें पुस्तकान दवरता। हांव एकदम विशाल बाब एंटनी मिरांडानो बूक बरोवन हाडलो वचून हाडलो म्हण आनी त्या बुकाचे पळय सब्जेक्ट ताणें पळय घेयल्या न्हू तें म्हत्वाचें। बारीक लोकांचेर ताणें बरयलां जशें पाडेली रेंद्रांचेर नुस्तें मारप्यांचेर आदली पळय ल्हान ल्हान ट्रेडिशनल मेथड आहा फिशिंगाची ती हायलायट केल्या।